लागसरली 3 चेडवां बेपत्ता असल्याचो कॉल येयलो. त्याच संबंदात कोलवाळे पुलिसांक प्रतिसाद दिवन PI Vijay Rane हांच्या मार्गदर्शनान पुराय कोलवाळे पुलीस टीम 3 चलयांच्या शोधात लागली. अखेर 40 मिनटां भितर ही चेडवां जी थिवी गणेश मंदिरा लागसर खेळटाली, ही खंय तरी खेळटा खेळटा एका पयसुल्ल्या थिवी हांगासरल्या एका रानान पावली. तेन्ना PI जे राणे आसा हांच्या मार्गदर्शनान खंय तरी जी 2 जुळी भुरगीं 5 वर्सांची चेडवां आनी त्याच भितर एक 8 वर्सांचें चेडूं आशिल्लें. ह्या सगळ्या हितून शोधान अखेर ह्या तिगाय चेडवांका तेंच्या पेरंट्सां कडेन स्वाधीन केल्ली आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर.